क्रिस्ततई म्हणजे मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, देवान मनशाक रचतना एक विशेष रितीन रचला. न्ही मनशांत एक विशेषता आसा. कितें आसा मनशांत विशेषता? मनशान देवान मनशाक रचलें, जनवरां कितें रचलें न्ही आमकां भूक लागले बरी तांकांय भूक लागता की हय गी. आमी केल्ले बरी ती खातात हय गी. तांकां पुरो जाल्ल्या वेळार ती न्हिदतात, आमी न्हिदता न्ही गे. भूक लागल्या वेळार ती आंबेतात, आमी बोंबरता हय की न्ही. तशें म्हणटा आसतना आमकां आनी तांकां चडावत देवान एकसलेक रचलां. पूण आमकां देवान विशिश्ट रितीन रचलां. कशें? ताच्या सारकें आसूं आनी स्वरुपाय आसूं जावं. देव आमचे बरी आसा म्हूण आमकां कळटा हय की. देखून जेजू मनशा रुपार आयलो न्ही, मनशा रुपार आयलो आनी खंयच्या मनजात रुपार येवना. आतां ह्या मनशांत देवान विशिश्टता कितें दिल्या? जाणवाई दिल्या. जाणवाई. ती जाणवाई मनजातीक दिवना. मनजाताक इल्ली बूद दिल्या. इल्ली न्ही गे बूद दिल्या न्ही गे. इल्ली बुद्धी प्रकार आसतात शिकयल्यार. तशें कर म्हळ्यार शेंत करनासतात मनजाती. पूण ह्या मनशाक जाणवाई दिल्या, चिंची सकत दिल्या. चिंची सकत, चिंता पाटोवची सकत दिल्या. कितें बरें कितें वायट म्हूण पारखुची सकत दिल्या. दिल्या की ना? बरें आनी वायट ती जानवरांक दिवंक ना. आमकां आनी कितें दिलां? फ्रिडम दिला. फ्रिडम, स्वतंत्र दिला. बरें आनी वायट म्हूण समजो, खंयचें जाय तें विसरून काड. समजलें? आमकां फ्रिडम दिला. बरें विणताय जाल्यार जिवीत जोडटलोय, पाड विणताय जाल्यार मरण विणतलोय. तुजे मुखार जिवीत आनी मरण. तुजे मुखार बरें विणताय जाल्यार तुजे मुखार आशिर्वाद दवरला. पाड विणताय जाल्यार तुजे मुखार शिराप दवरला. आशिर्वाद आनी शिराप तुजे मुखार आसा. खंयचें जाय तें वीस. आदाम आनी एवेक देवान भुमी वैकुंठान दवरलें न्ही गे. सगळे तरांची फळां वस्तू थंयसर आशिल्ल्यो. देवान एक आडवरलें रूखय थंयसर आसा केल्लो. आदाम आनी एवेक देवान म्हळें त्या रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो. चॉयस इज युअर्स. खावयेत. हांव म्हणटा तुमी खायनातल्यार बरें, खायनातल्यार बरें, तुमी जियेतल्यात. पूण जर तर त्या रुखाचें फळ तुमी केल्यार तुमी मरतल्यात. मरण आनी जिवीत तुमच्या मुखार ह्या खंयच्या गार्डनांत तें भुमी वैकुंठान दवर. आशिर्वाद आनी शिराप दवरला. खंयचें जाय तें वीस. कोणाक दिल्या ती जाणवाई? मनशाक. देखून ह्या मनशान कितें केलें? मनशान ही जाणवाई वापरली. जाणवाई वापरली. रिजनींग केलें. चिंता पटयलें. आदाम आनी एवेन हें फळ खावच्या पयलें जायतें चिंता पटयलें. एवेन हें फळ केल्यार आमी कशें जायन. हें फळ केल्यार आमी देवा बरी जाता. फळ सोदून वचचें म्हणना. फळांत आमचे भितर पडटात गुळकू करून. पळया मस्तू चिंता आठोवन ह्या सैतानाची उतरां आयकून चिंता आठोवन उपरांत ती गेली रुखा मुळा आनी तें फळ काडन केलें. देखून संवसारी जिवितांत देवान दिल्ली जाणवाई आमी वापरता. पूण देवान संपूर्ण जाणवाई दिल्या गी मनशाक संपूर्ण जाणवाई दिले. देवाच्या जाणवायाच्या भंडारांतलो एक इल्लोसो चिमटेसो वास आमच्या
आमच्या मनशाच्या जिवितान गेला एक चिमटे बडी पुडीची अशी स्लिंतली इल्लीशी पूड काढून नाकाच्या जवळ दिसले इल्लीशी चिमटेंतली जाणवाय देवान मनशात गेल्या आणि ह्या चिमटेतल्या जाणवायानं मनशान किती कारभारां केली बड्या आदांकांनी रस्ताना आदां येवे रस्ताना तांकां आंगार उस्तर बरी अन्नातिल्लें खोले गुंतूंक सुरू केलें न्ही गी मागीर सामड्याची उस्तरां गरज सुरू केली मागीर ताच्या उपरांत कापसां तावन सुतांक करून सुताची उस्तरां आयलीं न्ही गी रेशमेची वस्त्रां आयलीं आज खंयचे खंयचे नमुन्याची वस्त्रां आयल्या पयले मनीस पांय वाटेन तो चलोवन वतालो न्ही गी मागीर खंय गी एका रूख लोळयल्लें पळयलें रुखाची एक कितें रोजां केलीं ताका एक भितर ताका बोडी बांदली ताका एक पाडे बांदले घोडे बांदले गाडी केली उपरांत क्रमेण मनशाच्या चिंतपान त्या रोजांच्या मोदें एक इंजीन बसयलें आनी अशें कारां बसां आयलीं मनीस रुखाच्या फांट्यार जियेतालो आनी थोडे माथ्यान जियेताले पावसाच्या वेळार आसरो घेवंक व्हडल्या व्हडल्या रुखाच्या पोंदा व्हड व्हड खोल्याच्या पोंदा रावताले मनीस उपरांत मनशान चिंता पटयलें ल्हानशें गुडसूल बांदलें 4 खांबे घालून वयर कांय इल्लीशीं मोडलां घालून वयर कांय इल्लीशीं खोले घालून कांय इल्लेशे कोलू घालून कांय कोलू घालून 4 खांबे घालून ल्हानशे कोडके बांदले कोडक्याक वंटी बांदल्यो वंटीक सारून केली ताच्या उपरांत पाखें गेलें पाखें कोलू वट्टे जाता कुंभ जाता म्हूण ताका नळे घाले नळ्यांत तावन नळे नाकात ते आतां मेळनात रिपां कुंभ जातात पक्काशे सुरू येतात रगडेच नाकात म्हणून ते काडलें ताका टॅरेस घालें न्ही गी करी करची कोणें शेण पुसचें कोणें तें कित्याक अरये पुटी करी जाय देखून सिमीट घाली सिमीट पुट्टा सिमीट निसरता देखून टायल्स घाले ग्रायनेट येयले पुरा बदलावण हंताक न्ही गी एका गांवांतून एका गांवाक मनीस पांय वाटेन चलतालो बसां जालीं एका गांवांत आनी एका गांवां मनशाक कितें जालें फोनान आसतलीं न्ही टेलिग्राम आसलें टेलिग्राम कागदां पोस्ट पयलीं इतलो एक पोस्टमॅन येताना पोस्टमॅन येताना पोस्टमॅन आमी इस्कल सुटले उडले पोस्टार रावचें पोस्टमॅन अशें करून रावतलो कागदां म्हणून न्ही गे पिटर नरो ना पॅट्रीक नरो ना टर्नर आसल्यार सांगतालो आमचें दी म्हणचें ताणें तर दिवचें इतलीं कागदां आतां पोस्टमॅनाचें बॅग ओडलें कागदां अंत ना न्ही गे पळयलें बॅग ओडलें कोण येता कागदां अंत ना टप्पल आतां पोस्टमॅनाची गरज ना पोस्टाची गरज ना पयलें टेलिग्राम येताले न्ही टक्का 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 टेलिग्राम हे 2 शब्द तुजो पूत हुशार ना बापूय हुशार ना दितल्यान मागीर फोनां आयलीं न्ही गे पळयलें मार्गा तेगेर कोणचें कितें वयदी वायरां घालचें कितें न्ही गे फोना मागीर ते लोंगडाचे खांबे घालचे वायरां ओडचीं ताचे मोडलां ओडचीं पावसान एकाची फोनां सामानान किमान मात 1-2-3 म्हयने समजची फोनां ताका एक्सचेंज आसतालें टेलिफोन एक्सचेंज न्ही तांदूळ कट्टा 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 जावन आसतालें एक्सचेंज ते एक्सचेंज 2 जाण कामाचे परतून ते एक्सचेंज एसी न्ही गे आनी तांदूळ फोनां म्हणून ती फोनां फस्ट फोनां आयलीं कोता तुमकां गुणोवची कटा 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 उरतो माटी येता कटा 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 उरतो माटी एमर्जन्सी कोणी एकलो जड पडटलो मनीस आलो जाल्यार ते 9 नंबरान डायल करतना वो हांगा पडच्या तोली फोनां न्ही गे उडली गुणोवची हांव मुंबय आसतना घरा फोन करतलो घरा थोडी बडी फोन सामान आसता सायडीच्या घरा करचें तांणी हांगा आपोवन हाडचें तांणी राखचें 8:30 फोन करता रावन आनी 8:30 राखचें थंय एसटीडीन इतली लायन पळयल्यार भयंकर लायन आनी थंय वचून इतल्या लायनीक रावन थंय फोन करतना नीव ಮಾಡಿದ ಖರೆದಾರರು ದುರಸ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಇದೆ आनी दुरास्ती वचोंक वचना थोडी बडी कुई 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 मात आतां कुई ना मुई ना ती आनी रातचें 9:30 म्हणसर हांकां जेवंक येना कांय ना मागीर 4 गाडी म्हाका इडचून फाटीं रावयाचें म्हणून ना कली परिस्थिती पळय मनशाच्या बुदवन काय न आज फोनां आयल्यान वायरलेस फोन आयलीं न्ही कोडलेस फोन आयलीं ताच्या उपरांत आज मोबायल आयले सुरू मोबायल येताना पळयलें व्हडले मोबायल सिमेंट्साचे ताका व्हडलें एरियल उलयूंक म्हणजे कडेन आसलें व्हडलें मोबायल 1996 जालें व्हडलें मोबायल ओडचें इनकमींग 11 रुपीज काडटा इनकमींग आउट गोईंग 23 रुपीज एअरटेल सेम नंबर आसा म्हजे लागीं सेम नंबर पळया ताच्या उपरांत पळया मोबायलां ल्हान जालीं धाकटी मोबायल आयलीं कलर मोबायल आयलीं आतां व्हडली मोबायल आयला टच आयल्यान न्ही गे टच आतां थोडे फावटी सांगल्यार पुरो मोबायल ओपन द स्क्रीन ओपन जातात कोली पुरो आसात
की पहिले दोळे दिसून कुठून गेल्यार आमकां बटन सुकताले, आतां बोल्सान दवरून जमता मॅसेज पळय जेत म्हणना तोली परिस्थितीन पळोवल्या न्ही गे. पयलें टी व्ही पळयले, पयलें टी व्ही आहले घरा, टी व्ही तितली पयलें रेडिओ न्ही गे. तो असो दवरल्यार मात आयकता, असो दवरल्यार आयकना, तातूंत भितर जोरलो असो असो जोरलो हें गुंडयल्यार दवरलो दिशीन धांवता इशीन धांवता. तो कसो गुंडेचे आकाशवाणी वार्तेಗಳು ಓದುತ್ತಿರುವವರು ಗುಂಡೂರಾವ್ एकलो तो, दुसरो कोणी ना. तो गुंडूराव मात दुसरो कोणूच ना. आकाशवाणी मात. आतां उदयवाणी प्रजावाणी पुरो आसा तेद्याळ कोणी नातले. ताच्या उपरांत टी व्ही येयली न्ही, ब्लॅक एंड व्हायट टी व्ही. मोदेशें डुम्मा म्हज्या पोटा बरी डुम्मा कळ्ळें. टी व्ही ब्लॅक एंड व्हायट. थाका एरियल बांदचे खंय पणसाच्या रुखाक या पालपणशी रुखाक तें वारें येता अशें गुंता घरा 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 मा सोड रे म्हणचे ताणें उमल्याचे मारकावन आयले रे म्हण थंय बोंबारचे. मागीर ती गेली कलर टी व्ही आयली. कलर टी व्ही आयल्यार व्हडली सत्री न्ही गे, व्हडली सत्री तोडपें ती गुणोवंक परतून तशें गुंडाय अशें गुंडाय. गोबर गॅसाची टांग गुंडयले वरी गुंडाय अशें गुंडाय तशें गुंडाय न्ही गे. तें गेलें न्ही गे. मागीर केबल आयले. केबल आतां केबल गेला, फायबर केबल आयला. आतां टी व्ही कोणाक जाय? टी व्ही कोण पळयता? टी व्ही पळोवंक वता पुरो मोबायलांत पळया. डूम टी व्ही गेली, फ्लॅट टी व्ही आयली, LED आयली, LCD आयली, आतां स्मार्ट टी व्ही आयल्या. ती कोणाकय पळोवंक पुरसत ना, आतां मोबायलारच. पळया ह्या ल्हानशा मनशाच्या जाणवयान मनीस खंय पावला पळया, खंय पावला न्ही गे, खंय पावला. आमच्या कालार आमच्या व्हडले मायंकांनी बरं रेडिओ चालू करूंक वचनातले. रेडिओ मोबायल सोडा रेडिओ. आतांच्या व्हडली मायंक मोबायल बरें करता आसा पळया बरें दान तान तोंडांत दान दान जाल्यार मोबायल करतात सुपर. मोबायल नातल्यार न्हीदूच पडना. आतां भुरग्यांक सोडा व्हडली मायंक न्हीद पडना मोबायल ना जाल्यार. एक दीस हांव फोन करता एका घरा, फादर म्हज्या सुनेक सांगा फादर मोबायल समा करूं, म्हाका फोर न्हीदूच ना मोबायल नासतना. कित्याक? सिरियल पळोवंक गी मोबायलांत. खंय म्हणी हा गी हांव बरी म्हणटा तूं तेरस म्हणटा ते म्हणटा हांव सिरियल सदांच जाय येता गी. हे मलगड्या ह्या नंबराचे मोबायलाचे पिशें जाल्यार भुरग्यांक कितें आसना का सांग पळय की न्ही. ह्या मलगड्यांक मोबायलाचे ह्या नंबराचे पिशें जाल्यार ह्या मोबायल काडून जल्मल्ल्या भुरग्यांक कितले पिशें आसना का चिंता. देवा म्हज्या ल्हानशा जाणवयान देवान दिल्ल्या ल्हानशा जाणवयान पळय मनशान कितलें आपणायलां पळया. मनीस आज उदका भितरल्यान चलता, वाऱ्यार उपता न्ही गे. बुलेट ट्रेन आनी कोलन ट्रेन ठकणक न्ही येता, बसार येता पॉश कारां बसा न्ही गे. कळटा तुका? पळोवंक कळना. एक विमान सुमार 500-600 जाणांक काण घेवन 300-400 जाणांक काण घेवन तांची लॅगेज तांची वजन न्ही गे, तांचें खाण तांचें जेवण काडून उद्दें व्हडलें उपता वयल्यान उपता की ना ते देंवता की ना. मागीर पळया मनशाची जाणवाय. ह्या जाणवायन मनशान कितलें आपणायलां पूण देवाचें उतर म्हणटा तितलें जाणवाय तूं संवसारा खातीर वापरताय, संवसाराच्या बरेपणा खातीर वापरताय. बारी बरें देखून आयच्या त्या पळय अनितीच्या नौकरान कितें केलें वय गी संवसारान जिवोवच्या खातीर ताणें ताची जाणवाय वापरली की ना. ताका शबासकी दिली की ना दुनियान. शबासकी दिली कित्याक ताणें जाणवाय वापरली. भूत नातेल्या 5 धडयां बरी ताणें करूंक ना, बुद्वंतकाय वापरली. तेंत आमी संवसारा खातीर जायती बुद्वंतकाय वापरता. संवसाराची जायती प्रगती जाता. म्हजे वरवीं जाता, तुजे वरवीं जाता, विज्ञाना वरवीं जाता, सगळ्या वरवीं जाता. पूण जेजू देवाक बारी खुशी ताची जाणवाय ते लोक पूर्ण दवरनात, उर्जीत करतात म्हणली खुशी. पूण सांगातास ती जाणवाय इल्लीशी तरी सर्गीच्या राजा खातीर वापर. बरें कितें आसा तें वापर, वाड कितें आसा वायट कितें तें साड, ताकाय ती जाणवाय वापर. म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता एटम बॉम्ब आसात वय गे, बॉम्ब आसात की ना, न्युक्लियर बॉम्ब आसात की ना, ते पाडाकी वापर येत बऱ्याकी वापर येत.
लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापर येत, फाट जावच्या खातीर वापर येत, जायते बरेपण आसा. पूण इल्ली तरी जाणवाई ती सर्गींच्या राजा खातीर वापरूंक जाय म्हणले सत देवाचे उतर आमकां दिता. देखून बुदवंतकायी ही देवान दिल्ली. देव पळयात बुदवंतकायेक चड प्रशंसा दिता. कोण तो बुदवंत मनीस? कोण तो बुदवंत मनीस? पण पळय आपणे घर बांदूंक तांक आसा गिना म्हूण पयलें आलोचन करता. वय गी करता गिना? आलोचन कर जाल्या उपरांत आपणाक तांक आसा जाल्यार मात्र तो देंवता. आनी घर बांदून देंवताना खंय ताची बुन्याद खंय घालता? खडपी सुवातेर घालता. वारें येवं दी, पावस येवं दी, वादळ येवं दी, ते घरा मारून दी, त्या आदळान पडनासले बरी सांबाळटा. वय की तो बुदवंत मनीस. भूत नासलेलो कोण? तो प्लॅन करना, योजना करना, रप्प कार्या देंवता. कार्या देंवता सुरू करता पूण पंथाक पावयना, अर्ध्यार रावयता. आनी बांदूंक सुरू केलें पंथा पावूंक जावना. कित्याक देवाचें आसलें कामां करूंक? कित्याक देव आसलें घर बांदूंक? अर्ध्यार वयलें. देखून हो कितें जाता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तो मनीस बुदवंत म्हणनात. तो मनीस बुदवंत म्हणनात. वारें येता, वादळ येता, त्या घराचेर मारता, तें सगळें कोसळून पडटा. कित्याक? ताची बुन्याद रेवेर मातयेर बांदलेली आसा. बुदवंत काय शांत देवाचें उतर म्हणटा 5 दडयो बुदवंत दिव्या सांगाता तेल काणे घेतात. एक्स्ट्रा तेल. 5 बूत नासलेल्यो. तो कितें करतात? तेल मात काण घेता, दिवे मात काण घेता. एक्स्ट्रा चड तेल काण घेनात, घेतात. एमकू पडमर गेले बरी गेली. वरे येवंक लेट जालो, वरे येवंक लेट जालो, वाती पालवल्यो. वरेत येताना इंदोळ बोडतात. म्हाका इल्लें तेल दी, म्हाका इल्लें तेल दी, म्हाका इल्लें तेल दी, म्हाका इल्लें. ती म्हणाली म्हाका आनी तुका कांबळा पावना. देखून ती सीद चलतात आनी ह्या 5 जाणांक तो अवकाश मेळना. संवसारी जिवितांत तशेंच. देखून आयच्या सुवातेन बोवा पुरबायन जेजू एक ओपार सांगता. एक ग्रेस्त मनीस आसलो, ताका जायते कारबारपण आसले. थंयसर मॅनेजर आसलो आनी तो मॅनेजर आनी तिची कामां करता म्हूण दर्याक खबर मेळ्ळी. जेन्ना ताका आपयलें तुजे विशयां मस्त आयकता, देखून आनी तुवें हांकां काम करचें नाका, देखून कितें तुजें लेखपाक आसा दवर निकळ. हो मनीस कितें करता पळया. हांव कितें करूं? आतां म्हाका कामांत तो काडल्यार कितें करूं हांव? कामांत तो काडल्या उपरांत म्हाका गळोवंक जायना, कुणूंक म्हाका त्राण ना, आनी भीक मागोवंक म्हाका रस दिसता. देखून हांव कितें करतलो? दनयाच्या रीणकारांक आपयतलो. तांचे लागीं आसलें 50-50 कट ऑफ करतलो. तें हांव फायदो करून घेतलो. उपरांत हांव तांचे सांगाता इश्टागात सळवण रावतलो, तांचे आपणाचें करून घेतलो. पळया ही बुदवंतकाय. जे जाल्यार कांय म्हणी खरीचे. थोडी बटी आसात, थोडे कामाक लागतात, काम करतात, गोळटात पुरा करशितात. पुरा करशितात, कांय सेव करून दवरनात. एकलो मनीस मेळ्ळो म्हाका, रिटायर जावन आयला. हांवें म्हणलें आळे सायबा तुका प्राय कितली जाली? म्हाका 55 वर्सां. 55 वर्सां. कितली वर्सां भायर आहलोय? सुमारे 25 वर्सां आहलो. वय गी वय पुरो गी सोण्ण आयलो पुरो गी पुरो. आनी कितली वर्सां सायबा? कुटुंबां भुरगीं बाळां जायचे, कादर जायचे. पुरो फातर 25 वर्सां गुळिल्ली गम्मत पुरो. म्हाका पुरो, म्हज्या भुरग्यांक पुरो. हांवें गुळिल्ले पयशे पाड करूं नात. हांवें म्हजो सुरूसो सांबाळ पर्यंत सुरूसो सांबाळ हांवें म्युच्युअल फंडान घाला. 25 वर्सां जावन घालून आयलां. आज ते डबल त्रिबल जाल्यात. आज म्हाका गळोवचें म्हणना. म्हाकाय पुरो, म्हज्या भुरग्यांकय पुरो, आनी उरलीं वर्सां म्हज्या कुटुंबा सांगाता बऱ्यांची येता. कोणी एकलो म्हणालो फादर म्हज्या भुरग्याक पयलो कुमगार तिथं आसतना सगळे म्हणाले पयल्या कुमगाराक सोरो दिया, ग्रांड करया म्हूण. हांवें चिंतलें सोरो दिवन ते पिवून फाट जावन वयसो. ताचे बद्दल जेवण बरें दिया, सोऱ्याचे पयशे भुरग्याच्या नांवार घालया, भुरग्याच्या नांवार म्युच्युअल फंडान घालया म्हूण चिंतून ते सोऱ्याचे पयशे तिथे वेळच्या काळार 50,000 रुपये म्युच्युअल फंडान घाल्लो फादर. भुरग्याक कुमगार मेळटना 3रे क्लास जावं 4थे क्लास येतना. तेंत भुरगें आज तें पॅरामेडिकल करता आनी ताचे पयशे हांवें 50,000 घाल्ले पळय ते पयशे फीस भरनी उरल्यात फादर. फीस भरनी उरल्यात 12 वर्सां उपरांत. पळया ती बुदवंतकाय म्हज्या मोगाच्या बाबडीन. ती बुदवंतकाय. कांय तरी इल्लेशें तुज्या सांबाळांतलें, तुज्या गळुल्ल्यांतलें
इल्लें सेव करून दवर. तुका जातलें, तुज्या कुटुंबाक जातलें, तुज्या भुरग्यां म्हणा जातलें. हे कांय ना. 1000 गोळसो 1500 कुर्सूंचो जाल्यार जाता जायना. ताका बुदवंत मनीस म्हणनात, फात्येनेसो विश्वासी साकोर म्हणनात. थोडे दान धर्म करतात, बारी बरें, दान धर्म करचें बारी बरें. पूण सगळ्या संवसारात दान धर्म करून तुज्या कुटुंबाक कांय दिना जाल्यार काले पाहिजे तो? हां, तुज्या कुटुंबाक रीण कर काले पाहिजे तो? एकली स्त्री आयल्या आनी म्हणटा म्हज्या घोवा पासून मागा फादर, काल्याक मागा फादर, सगळें दान धर्म करता फादर, सगळें. हांगासर भंगारी बड्या आडोव दवरला, भंगार आडोव दवरला, म्हज्या गळ्यांत ते पुरो भंगार आडोव दवरला, ते पैशे दान केल्यात. दान करीचे वय बारी बरें ना म्हण न्ही, पूण तुज्या बायले भुरग्याचे भंगार आडोव दवरून दान करूंक जाय ते? जाता जायना. तुजें कर्तव्य कितें आसा? तुजें कुटुंब पयलें सांबाळ, कुटुंबाची जतन घे, तांकां कश्टार घालिनाका. सर्ती कितें आसा दान धर्म कर ना म्हणना. तूं गोळ सांबाळ काण घे, तुका इल्लेशें करशी, तुज्या कुटुंबाक करशी, उरिल्लें सेव करून दवर, सेव करून दवर. तुज्या मुखल्या जिविता बरें पडटलें. फकत काम गेलें काल करताय, सडन काम गेलें, तुजें विजा गेली, काम गेलें, फाटी हेजें पडलें, तुवें गरजिल्ले पयशे पुराक तुवें काबार केल्याय, कांय सेविंग्स ना जाल्यार तूं कितें करताय? होय की न्ही? हे तुवें जिंदी जेगिना. पण आनी तुजो खरबारी ते पुरा चिंता, फ्युचराचें चिंता, ऋणकारांक आपयता, कशें गोलमाल करून ताजें जिवीत सेट करता पळया. ती बुदवंत काय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, ती बुदवंत काय, ती बुदवंत काय वापरूंक जेजू उलो दिता. संवसारी जिवितांत आमी शाणे जाय, पात्येनेचे जाय, विश्वासी जाय. तशेंच सर्गीच्या राजाकी ती विश्वासीपण, ते शाणेपण आमी वापरी जाय. बऱ्यांतलें बरें जाणवाय वापरून सर्गीचें राज कशें जोडी येत म्हणलें आमी समजून घे जाय. देखून पवित्र आत्म्याची देणी आनी पवित्र आत्म्याची फळां आसात पळय, ही सर्गीची देणी जोडच्याक, सर्गीची देणी जोडच्याक, सर्गीचें राज जोडच्याक आसची जाणवायाची देणी, जाणवायाचें भंडार, पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां. ह्या पवित्र आत्म्याच्या देणी आनी फळां मुखांतर सर्गीचें राज आमकां आपणावंक जाता. फकत संवसाराच्या राज्या खातीर वावुरचें न्ही, सर्गीच्या राजा खातीर वावरूंक आमची इल्ली तरी जाणवाय वापरूंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. ती जाणवाय पवित्र आत्म्याच्या देण्या आनी फळांत आसा. असली जाणवाय आमचे ती रुतां जावं दी. सर्गीच्या राजा खातीर, संवसारी बऱ्या जिविताच्या देण्या खातीर वावरूंक सम्यान दिली जाणवाय खरेपणी वापरूंक सोमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हूण मागया. आमेन.